मडगांवच्या रेल्वे स्टेशनाचेर आशिल्ल्या चोरांचो डाव हे खेपे थळाव्यांच्या शिटूकसाणेक लागून फसलो. स्टेशनाचेर हे चोर सेगीत रातच्या वेळार प्रवाशांक लुट्टाले खंय. थळाव्यांनी ह्या चोराक धरपाक सापळो रचलो आनी चोराक रंगेहात धरले. मडगांव रेल्वे स्टेशनाच्या 6व्या क्रमांकाच्या प्लॅटफॉर्माचेर घडिल्ल्या ह्या घडणुकेक 4 दुबावीत चोरांक थळाव्यांनी धरून पुलिसांक दिला. वाठारांत असल्यो घडणुकांचेर आळाबंद हाडपा खातीर पुलिसांनी खर पावलां उखलपाची गरज थळाव्यांनी उक्तायला. तुका सांगपाची गजाल म्हणल्यार गेल्ले 4 दीस काय 5 दीस जाले हांगा एक इन्सिडंट घडत आसा ट्युरिस्टां वांगडा. आनी जे ट्युरिस्ट भितरल्यान भायर येता पळय ते रडोन भायर येता आनी आमचे टॅक्सी कावंटर आमच्या लोकलां कडेन येवन सांगता आमकां हेल्प करा म्हणून. म्हणल्यार कसलें काय कळना कितें कोण मारता, हे डेलीचे जाल्ले आसलेले, आमकां खबर ना. म्हणल्यार हे 4 ते 5 दिसांनी असो ग्रूप हे जाला, एक 5 जाणांचो 6 जाणांचो ग्रूप जालो. असो भुरगे केन्ना कोणाची चेन्यो मारता, कितें मारता काय कळना. आनी आमी वॉच धरून रावले सगळे वाड्या वयले भुरग्यांक लोकल आतां आयज पळयता ते तुमकां सगळे वॉच धरून रावले बाबा कशें कितें चलता तें. आयज आमी अशें घेतल्यान अशें भोंवले फूल old railway station to new railway station. एकलो सांपडलो तेका धरता, दुसरो सांपडलो, दुसरो धरता तिसरो, सगळ्यांक धरले गेदर केले. तांकां विचारले बाबा कितें करता तुमी, कशें धरले आनी रंगे हात धरला करतना उबारतना लिफ्टी कडेन उबारून धरतना तांकां विचारलें. धरतकूच तेंच्यांनी इनवॉल्व सांगलो आमी मोबायल चोरता आनी जे प्लॅटफॉर्मा 6आचेर जे हे आसा पळय सुलभ शौचालय तितूनच्या मनशा कडेन दिता, ते काडटा लिपोवन दवरता, मागीर तेंचे कडच्यान दिता आनी तांकां कमिशन दिता. तशेंच फायर ब्रिगेडी कडेन एक हें आसा, टॉयलेट आसा, सुलभ टॉयलेट आसा, त्या टॉयलेटीनूय सेम करता खंय ते. सो तांकां हाडले, तेंच्या मुखार विचारले, सो तेंच्यांनी एक्सेप्ट केले हे सेम करता म्हणून. सो हे अशें करून म्हाका दिसता हो व्हडलें रॅकेट आसा, हेज्या व्हडलें रॅकेट आसा. सो आयज भुरगे एकठांय जावन हांकां धरलेले आसा आमी. सो आमकां कितें जाय हेजेर, हेजेर स्ट्रीक एक्शन जालें जाय. कितें आमचें खरें खरें जाता लोकांक एक वेगळे नदरेन वयता, कितें स्टेशनार चोरी जाता, कितें जाता म्हणल्यार कोण हांगाचे हे लोकल न्हू, हे सगळे भायले खंयचे खंयचे येयल्ले हुबळी त्या सायडीनचे आनी ते बी तडीपार मनीस हांगा येयल्ले आसा. सो हांव मागता इतलेच पुलीस हेजे कडच्यान आनी कन्सर्न ऑथॉरिटी कडच्यान हेंचेर स्ट्रीक एक्शन घेवचें आनी हांकां परतें हांगा दिसपा जायना. इन केस हेच अशें जाल्यार फाल्यां आमच्या भुरग्यांचेर जावं आमचे कोण स्थानीक लोक हांगा बिजनस करता तांकां कोणाचेर रातचे ब्लेड मारपाक नाका. कितें पयशां खातीर ते कितें करता, सोल्युशनाचेर आसता कितें आसता कितें. आनी सुलभ टॉयलेटीन वयता, टॉयलेटी फाटीच्यान सगळे अशे इल्लिगल धंदो करता. सो हे सुलभ शौचालयवाल्यांकूय मातशें हे एक्शन घेवचें. ते दोनूय शौचालय दोनूय आसा ते इनसायड आनी आनी तेंच्या वांगडा भुरगे इनवॉल्व आसा तेवूय ते पुलिसेक आतां आमी हँड ओवर केला लोकलांनी सगळ्यांनी मेळोन. कितले कितले जाणां आसा तांकां धरला तुमी आतां? टोटल 3 जाणां आसा, तीग जाणां हे आसा आनी 2 जाणां सुलभ शौचालयाचे आसा. टोटल 5 जाणां आनी एकलो धांवलो तेका धरतना आसा. म्हणल्यार ते कितें करता, सांजचे जेन्ना ट्रेन येता पळय ट्रेनीन चडटा आनी जेन्ना लेट लायट आनी जेन्ना लिफ्ट आसा पळय लिफ्टीन ऑटोमॅटीक कोण वयता ते पळयता. 2 जाणां टॉयलेटी कडेन रावता, एकलो लिफ्टीन चडटा, ते सायडीच्यान घेता दुमकूर धांवता प्लॅटफॉर्म 6 वयल्यान ते स्क्रॅपा सायडीनच्यान. सो अशें चालू उरलें जाल्यार मुखार खूब हे जातलो, बिजनसूय आमचो त्रास जातलो आनी लोकलांचें नांव पिड्यार जातलें. आनी हें आनी करून आमकां गोवाचें नांव पिड्यार जाता. हितूनच्यान अशें जातलें कितें ती एक व्हडली मॅसेज, रॉंग मॅसेज स्प्रेड जातली की स्टेशन सायडीन झगडे जाता म्हणून. सो ही आमकां जाल्ली नाका आनी आमच्या वाड्या वयलें नांव पिड्यार जाल्लें नाका. सो त्या खातीर आमी भुरग्यांनी सगळ्यांनी मेळून एकठांय जाले आनी हेज्या फुडें आमी ड्रायव्ह दवरतले कित्या खातीर हे बेगीन काबार जावपा न्हू. कित्याक हेंचे अजून 4-5 जाणां उरला धांवला भितर. सो आमी तेजेर एक वॉच धरून आसा, कंटिन्यू आमी दवरतले आनी आमी सोडपा ना.